आयज कारापूर जो लोधा प्रकल्पाच्या विरोधान 97वां दीस आहा. आयज सरकाराच्या कानार कितें सरकार कानार केश्ट्यो काडून आसा कितें काय कळना आनी खंय तरी ह्या मुमेंटाक म्हाका दिसता आतां यूथ एक्टिविस्ट जे आसा तेंच्यांनी फुडें हात घालपाची गरज आसा आनी पेपर वर्काचो जो वेव्हार आसा तेकाय फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी ह्या मुमेंटाक आनीक मातसो घट करपाची गरज आसा. आनी हालींच जे आमी पळयले की लोक पंढरपुराक वयता, लोक पयलींच्यान वचत आसा, पण आयज खंय तरी जे आमचे गांव जे नाशाडीच्या वाटेर व्हरता आनी त्या जे प्रकल्प लोकांक नाका ते लोकांच्या माथ्यार मारपाचो प्रयत्न चालू आसा. त्याच व्हडले बलाढ्य मनशां कडल्यान आयज खंय तरी लोकांक स्पॉन्सरशीप दिवप चालू आसा. खंय तरी हांव म्हणटा लोकांक विचार करा, कारण जेन्ना देवाच्या हेका तुमी वारी करता इतले दीस इतले चलोन वयतात तेन्ना खंय तरी तुमी एक विचार करा की तुमी पुण्याचें काम करता आसतना खंय तरी आमचें गांव आमचें गोंय काबार करपाक जे फुडें चल्लेले आसा त्या मनशां कडल्यान कितें घेवप की ना घेवप आनी फाटल्यान तेंच्यांनी बॅनर लावप आनी तुमकांच आमच्या लोकांच्या विरोधान म्हटल्यार जे लोक ह्या प्रकल्पाच्या विरोधान उबे रावलेले आहात त्या लोकांच्या विरोधान तुमकां उबे करपाचो प्रयत्न चालू आसा. ह्यो फूट घालपाचे प्रयत्न आनी ह्याच विशया वयल्यान हेच काम केल्लेले लोक राजकीय क्षेत्रांत उतारता अशें आमकां दिसून येता की थोडे कडेन केन्ना ते सक्रीय नासले ते खंय तरी खंय कोणाक कितें दिवप चालू आसा. हे कोण फ्री दिना, ह्या आमचे जे डिस्ट्रक्शन जे गांवांचे चल्लेले आसा गांव पण काबार करता तेज्या बदल्यान दिता ते तुमी एक्सेप्ट करपाक तयार आसा काय म्हणून तुमकां प्रश्न करा. आमी थोड्या जाग्यांचेर पयले जे शेतां एग्रीकल्चर रिलेटेड कितें गजाली ज्यो तांकां सपोर्ट करतना म्हणून ते दिसले, ही सगळी आमकां तरी दिसून येता ती नाटकां आसा. कारण जर तांकां लोकांक जर सपोर्ट करपाचें आसा आनी राजकारणान उतारपाचें आसा जाल्यार एक तेंच्यांनी फुडें सरोन राजकीय क्षेत्रांत जशें काम जाता, जे वेवस्थापनां कडल्यान जाता, जे सरकारी यंत्रणां कडल्यान जाता तें काम ते कित्याक करता, स्वताचे पयशे कित्याक लागून मोडटा, हे तुमी तुमकां प्रश्न करा. कारण हें आमकां नाशाडी करपा खातीर फुडें सरलेले लोक कितलेशेच आसा ते अशेंच खंय तरी आमकां पयशांचे आमीश दाखोवन पयशे भायर काडून लोकांच्या मदीं उबे करपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी हेका तुमी बळी पडो नाका. कारण हेजो बदलो आमचे दोंगर काबार करप, आमची बाकीची शेतां उरल्या ती काबार करप, झाडां कापप आनी मोठे प्रकल्प हाडपाचो हो हे बदल्यान आमकां तेज्या पयशे दिवन खंयच्या दुसऱ्या वाटेंतल्यान जे लोक हेच्या खातीर आंदोलनां करता जावं समाजा खातीर एनवायरमेंटा खातीर झगडटा तेंच्या विरोधान उबे तुमकां करपाक सोदता. सो विचार करून हांव म्हणटा तुमी जे कितें कोणा कडल्यान घेतले ते विचार करून तुमी घेयात आनी आमच्या लोकांच्या मदीं जी फूट घालपाचे प्रयत्न करता तांकां यश मेळोवंक दिवं नाका. कारण तुमी सगळे लोक जे आसा हे आमचेर आसा आनी इतले वर्सां पयलीं वयताले तेन्ना तुमच्या वांगडा कोण अशें नासले आनी जे लोक आतां जे तुमकां कितें दितना दिसता हे केन्ना तुमचे सोयरे नुवान तुमकां हेज्या पयलीं केन्ना दिवं नासतले. विचार करात आनी गोंय राखपा खातीर जे भायर सरलेले आहा तांकां खंय तरी हे जे तुमी एक नाकळत जर स्टेप घेता जाल्यार ते खंय तरी आमकां प्रोत्साहन न्हू जावं गोंय वाचोवपा खातीर जे भायर सरले तांकां प्रोत्साहन करिनात, तांकां खंय तरी डिमोटिवेट करता. सो आमी खंयच्या परिस्थितींतल्यान आमी चलता हे तुमकांय खबर आसचें ना, पण आमी उपाशी रावपी पण अशा हांकां बळी पडपी न्हू. तशेंच तुमी सुद्दां विचार करात, ऑन ग्रावंड तुमकां आमच्या बरोबर सुद्दां येवपाक गावना जाल्यार आमी तेजेर कांय म्हणिना, पण एटलिस्ट जे लोक भायर सरल्या तेंच्या विरोधान तुमकां नाकळत सुद्दां तुमकां जर उबे करता जाल्यार तेजेर तुमी बळी पडो नाका.